शिवोलेन व्हडा आवाज संगीत रंजनेचो आवाज बंद करपाचो अशी मागणी भुरगीं पालक आनी शाळेच्या मुख्य अध्यापकान सरकाराक केला। फाल्यां सावन बोर्डाच्यो परीक्षा सुरू जातात। ह्या व्हडा संगीताचो भुरग्यांचेर वायट परिणाम जाता अशें पालकांनी सांगले। रातच्या वेळार वाजपी म्युझिकाक लागून भुरग्यांची न्हीद पुराय जायना आनी सकाळीं उसरा जाग आयिल्ल्यान तांकां त्रास जाता अशें गांवच्या लोकांनी सांगले। पहिले ह्या मिडियाचे अभिनंदन करता, कारण आयज शिवोलेन ह्या तलाशान धुमाकूळ घातलेलो आसा। लोकांचे जमो पिड्ड्यार केल्ले आहा। कोण बाबडे शिकतल्या भुरग्यांचेर पळय इफेक्ट हो केला तेंच्यांनी, तेजेर कोणूच एक्शन घेयना। कित्याक तेंच म्हाका कळना। तो तलाशाची पात्रांव थोड्यांक हाडटा, कोणाक 2 जाण कोण दादा आहा तांकां पयशे दिता, ते दादागिरी करून तलाशा चलयता। तितून आमची पंचायतीन कंप्लेन केली, सरपंच ते म्हणटा आपणाक पडोंक ना। आमचो आमदार आसलो तो म्हणटा आपणाक पडोंक ना। PI आहा, PI कितले फावटी तरी कंप्लेन करच्यो PI कडेन। बाबा हे भुरग्यांचो फुडार, आमी आतां अर्धे आयुश्य जालें आमचें, भुरग्यांचें आयुश्य तेंचो तर फुड्यार पिड्ड्यार जालो, तांकां जबाबदार कोण? हे तलाशा जबाबदार जावचो ना। ते पयशे घेतले वयतले, आयज जांगरा फाल्यां थंय करता, पूण भुरगे शिकच्या टायमार तुमी हें करता तें बंद करपाचें अशें हांव मागतां। भुरग्यांचेर वायट परिणामूय जातालो की ती एकाच हेजेर नासनासली, ती दुसऱ्या हेजेर पळयताली कितें तरी। सो आतां एक 2 म्हयने जाले गोवोरमेंटान ह्यो क्लासीस स्टार्ट केल्यो, ऑफलायन स्टार्ट केल्यो, आनी आतां क्लासीस सद्या चलता। आतां त्या 10 तारखेर कितें 10-11 तारखेर कितें SSCच्या एग्जामी आहा, 11-12 तारीख कितें तरी। आनी SSCच्या एग्जामीच्या कारणान जे भुरग्यांक इतले त्रास जाता, जे ह्या वाठारांत जे सावंड पोल्युशन म्हणून काय जावं लोकांचें पोल्युशन कसलें सावंड पोल्युशन, आनी सावंड पोल्युशनाक लागून जे लोक भुरगे आमचे शिकोवंक पावना, तांकां एग्जामीची स्टडी जायना तेंचे कडेन, जावं तांकां सकाळीं उठोवन तेंच्या पालकांक जावं तांकां उठोवन तांकां इस्कॉलान व्हरोंक जायना। हांव हें मागता, जे लोकल ऑथॉरिटी आहा जावं जे आमचे गव्हर्मेंट ऑफिसर आहा तेंच्यांनी जे हेजेर सावंडाचेर कितें तरी दखल घेवंक जाय। भुरग्यांच्या फुडाराचो आमी विचार करूंक जाय। आनी आतां तर ह्या 10वेच्या एग्जामीक तर तेंचे फाटी उरता, आख्ख्या आयुश्यभर तांकां रडचें पडटलें। ती पाळी भुरग्यांचेर येवची न्हय म्हणून आमी सगळे शिवोलेच्या वाठाराच्या लोकांक, तशेंच सगळे जे डिपार्टमेंट जे आसा जे रिलेटेड एज्युकेशन रिलेटेड, तांच्यांनी हेजेर दखल घेवंक जाय आनी इमिजिएट इफेक्टाचेर हेजेर एक कारवाई जावंक जाय। आनी आमी अशें म्हणना एग्जाम जायचं तरी भुरग्यांक मातशें स्वास घेवनी आनी बऱ्या तरेन अभ्यास करूनी, असो कर्कश आवाजान तांचे कडेन कसोच अभ्यास जमपाक ना। आनी फाल्यां तरी फेल जाली ताका जबाबदार कोण? थोड्या भुरग्यांचेर असो मानसीक ताण येयला की ते जर फाल्यां मार्क्स कमी पडत सावनूच ते आपले बरें वायट केलें जाल्यार तेंच्यांनी बरें वायट केलें की तेच्या उपरांत आमी जागे जावच्या पेक्षा आतांच जागे जावया आनी भुरग्यांक खातीर झगडोया।